आमच्या भुरग्यांक सगळ्यांक आमकां सुसेग जाय ह्या गोंयांत जियेवपाक. हे गोंया बीजेपीन घेवन दवरूंक ना. हे गोंय आखे लोकांचें, गोंयकारांचें. हेकाक लागून आमी आज एकठांय जाल्या हिंगा. आमच्या भावाचेर जो रामा काणकोणकाराचेर हो अटॅक जाल्लो आसा, ताका भरपूर मारलो आसा आनी ताची परिस्थिती सारकीच बिगडलेली आसा. जो मनीस हे गोंयच्या पासत वो सगल्याच्या पासत वावरता त्या मनीस ही होम मिनिस्ट्री हो आमचो पाय डॉक्टर प्रमोद सावंत जाग्याक ना. हो तरी जाग्यार आसलो जाल्यार हें कांय जावचें नासलें. हो भुरगो, हो एक्टिव्हिस्ट, हो कोणूय आमचो गोंयचो गोंयच्या पासत कितें तरी उलयता एकठांय जाल्ले आसा. आयज हांव खबर आयला फकत रामा खातीर. हो रामा आमच्या गोंयांत जायते इश्यू चलतात. लँड फिलिंग, दोंगर कातरपाचे, भाटां ऐकपाची. हो एक आवाज काडटा म्हणून ताका येसलो मार हो म्हाका एकदम आवडूंक ना. आनीक येसलो मनीस, बारीक मनशाक तुमी येसलो मार घेता जाल्यार आनी आमकां कितें कोशनाय तुमी त्या पासत गव्हर्मेंटान ते कडेन सारकी कारवाई करपाची कोण मास्टर मायंड आहा तो हे झगड्यांक. तेच परी हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन हे मनशाक दवरल्या बगर आमी ओग्यार रावचे नात. आमकां जायते फावटी आयकूंक येता आमकां वेंचून काडयात आनी आमकां विधानसभेत धाडयात म्हणून. तुमचे सगळे सुटावे करतले मग आमी. आयज खूंय आहाय ते मनीस? कोण ते मनीस उलयताले ते? हे गोंय कोणाचे? हे गोंय कोणाचे? आणि हे गोंय शांतिकायेचे माणकुले. एके पाटी म्हाका राग येता. कित्याक हे शांतिकायेचे गोंय सदांच आसलेले, जे ट्युरिस्टान सदांच हांगासर येवन आपले वेकेशन सारलेले, आयज आउट ऑफ कंट्रोल जाता, हाता भायर वयता. आनी कित्याक काय? कित्याक आमी निवडून हाडलेलो सरकार आपले काम सारखे करिना. जरी तर सरकार आपले काम सारखे करता जाल्यार आयज असल्यो गोश्ट्यो आमच्या मुखार आसच्यो नासल्यो. आनी ह्यो गोश्ट्यो कित्याक जाता? जेन्ना आमी तुजे असलो म्हजे असलो एक बायल दादलो एक भुरगो फुडें येता आनी आपलो आवाज काडटा, कित्याक आपले मायभुमीचेर अत्याचार जाता, वायट जाता. आनी हे वायट बंद करूंक जेन्ना तो उठता आनी जेन्ना तो वायट करून आपलो आवाज काडटा तेन्ना हे सगळे बायले जे जावं ती बिल्डर लॉबी जावं ती आनी कोण जाका आमचे मायभुमीचेर गोंयचेर नदर आसा हडोवपाची आनी इलिगल करता, हांकां ते त्रास जाता. आनी हे तेन्ना तांचो आवाज बंद करूंक असले नाका आसलेले गुंडाक धाडून हे अशें रामाशी जाला अशें घडटा. आनी हे आमी जावं दिवचे ना. कित्याक आयज म्हाका आमचे सिमितेरीक बरयले आसा, आज म्हाका फाल्यां तुका. आनी हे केन्नाय कोणाकूय जातले, कोणी तुजे चल्याक जायत, तुमकां जायत नाल्यार आनी तुमचे चेडवाक जायत, आमकां हुंयच जायत. हाल्या तरी एक एक्सिडेंट जावं आमचे बारार कोण आसतले फाटल्यान आमकां खबर ना. कित्याक ताच्या वयर कोणी वडील मंत्री आसूं शकता आनी कोण आसूं शकता. हे आमी चिंतपाची गरज. आनी हे कित्याक म्हणटा चिंतपाची गरज? आमचे मतदारसंघात 2 फावटी आमी चिंतून हाडले आनी तेच आमकां घात करून दुसरे कडेन गेले. आनी आमी तिसरे फावटी मिस्टेक करतले. ही तिसरे फावटी आमी हे मिस्टेक करूंक फावना भावानो. तो व्हिडिओ एक एक्टिव्हिस्टाक 4-5 मारता आनी कशें मारता विदाउट एनी मर्सी, काकूट नासतना मारता. आनी ताका कित्याक मारपाक पावले ते? ताका मारलो तेणी कित्याक तो सरकारा विरोध करतालो. कित्याक विरोध करतालो? आमी पळय निवडून हाडल्या न्हू लोक, आमी पळय निवडून ते असेंब्लीन धाडटा, त्या लोकां कडेन जावंक ना म्हूण ते उठता. एक्टिव्हिस्ट कित्याक उठता आयज गोंयांत? एक्टिव्हिस्ट उठता कित्याक आमी निवडून हाडटा ते तांचे कडेन जायना, ते वचून ते बसल्या घोटल्या पयशे करूंक. आनी ताका लागून एक्टिव्हिस्ट उपजल्या आनी एक्टिव्हिस्ट बोबाळ मारता कित्याक वायट जाता काय म्हणून गोंयांत. आनी हेका लागून एक रामा काणकोणकारान बाबड्यान माड हालो आनी अशेंच जायते जाण गोंयकार माड हातले
आनी जरी तो असलो मार हांव नाका जाल्यार तुमचे भाशेन लोकांक उठोवंक जाय आनी फकत उठोवंक न्हू आमी आतां चिंतूंक जाय आमचे दोळे उडोवंक जाय नुवे मतदारसंघात 2 फावटी आमकां बीजेपीचो आमदार आमचे ठोपून दिला तुम्ही सांगा बघा नुवे मतदारसंघात आमकां बीजेपीचो आमदार फावो आमकां बीजेपीचो आमदार फावो न्हू पूण तरी आसतना फोर्सान आमचेर बीजेपीचो आमदार 2 फावटी सेगीत फोर्स करून घातला आनी म्हाका भाव म्हणून तुम्ही पळयलें आसतलें हे आमदार म्हणटा आमी डेव्हलपमेंटाक लागून शिफ्ट जाता म्हूण डेव्हलपमेंट आपल्या स्वताचे डेव्हलपमेंटाक लागून शिफ्ट जाता खरें पूण ते वचून थिंगा गोडटा आनी ताची तोंडां सारकी बंद जाता तुम्ही मागीर म्हणटा कितेंय करा गोंया ते सरकाराक सारकी लायसन्स दिता तुम्ही गोंया कितें करा आमच्या वाड्यान कितें करा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक कितेंय करा आमी तुमच्या बरोबर सांगात दिता म्हणटा ते आनी देखून हे एक्टिव्हिस्ट बाबडे उपजता आनी आमचे गोंय सांबाळूंक ते भायर सरता आनी तांकां सांबाळूंक भायर सरले असलो मार की म्हाका दिसना असलो मार कोणे कोणाक वचो फावो म्हूण पूण ताका दिला देखून भाव भयणीनो आमी मागता की एक्टिव्हिस्टांक आमी सदांच सपोर्ट करूंक जाय कित्याक आमचे गोंय जर सांबाळटले आतां आमचे आमदाराचे आमच्यान विश्वास दवरूंक जायना आमकां शिकयला तेणी तांचेर विश्वास दवरूंक जायना आनी गुंडाराज पण बीजेपी करता ते आमच्यान केन्नाच सोसूंक जायना आनी बीजेपीचे गुंडाराज हे गोंयाक फावो न्हय आमची शांतीतायेचो हो गांव हे राज आमचे शांतीतायेचे आनी राज्यान बीजेपीचे गुंडाराज फावो न्हय बीजेपीचे गुंडाराज गोंयाक नाका